ऑपरेशन जावंक ना ते फाटीं. दोन ट्रक मरे, वास पडला मरे. सर, आयज एक्सायज डिपार्टमेंटान 2 ट्रक लोड धरलेले आसा of Indian made foreign liquor. कितलो अमावंट आनी केन्ना तुमकां कळ्ळें हाजेर? एक्चुअली आमी 19 नोव्हेंबर 2024, जे की काल काल आमी दनपार वाजता एक रुटीन पेट्रोलिंगाक येयल्ले साकवार IDC आनी हांगा पार्किंग यार्डाक पळयलें जाल्यार 2 एबंडन गाडी दिसल्यो आमकां, which is suspicious. लागीं येवन पळयलें जाल्यार थंय लिकराचो स्मेल येतालो. सो आमी हांगा पेट्रोलिंगेक 2 आमचे स्टाफ दवरले की कोण ड्रायवर बिवर क्लिंटर बीन कोण येता जाल्यार पळोवया म्हणून. सो इवेंच्युअली इवनींग पर्यंत कोण येवना. So we contacted to our head office and under the guidance of the Commissioner of Excise, Additional Commissioner of Excise, Assistant Commissioner of Excise and Superintendent of Excise हांकां कन्सल्ट करून मागीर आमी रेड मारली. आनी रेड मारतना आमकां तितून इंडियन मेड फॉरेन लिकर जे की रॉयल सिलेक्ट ऑफ 180 ml आनी इम्प्रेशन विस्की ऑफ 180 ml एक गाडयेन मेळ्ळो आनी दुसरे गाडयेन आमकां मेळ्ळें evergreen whisky of 750 ml. Sir, any idea खंयच्यान आयली, कितें आसा गाडी रजिस्ट्रेशन? तर आमकां कांयच आयडिया ना, इन्वेस्टिगेशन चालू आसा हेजेर, आतां आमकां कळटलें फुडें. बेजिकली because Maharashtra election आहा, महाराष्ट्र इलेक्शन चालू आसा आनी गाडयो हांगा पावल्यो. ड्रायव्हराक बी तुमी हें केलां? ना, ड्रायव्हर आमच्या कॉन्टेक्टाक येवना, कोणूच ना. सो बेजिकली तुमी गाडी सकट अल्कोहोल सीज केल्लो आहा? हां, विथ व्हेकल. एबंडन गाडी, एबंडन गाडी. कित्याक 2 ट्रक लोड आसा साहेब? दोन आसा, एक सद्या हांगा आसा आनी एक आमी एक्सायज कस्टडीन दवरला. अरावंड व्हॅल्यू कितलो आहा टोटल? एक गाडयेचो व्हॅल्यू आसा 70,88,000 liquor goods, 70,08,000 of liquor goods. आनी दुसरे गाडयेचो आसा 64,80,000. इन्क्लुडींग व्हेकल अरावंड 1.5 crore जातले. इन्क्लुडींग व्हेकल म्हणल्यार दोगांची मार्केट प्रायस पळयली जाल्यार 25 lakhs 25 lakhs आसतली. That comes to liquor जो जाता दोन्ही मेळून 1,34,88,000 जाता आनी 50 lakhsाची गाडयेची व्हॅल्यू जाता. ओके, सो आनी फुडें डिटेल काय ना तुमच्या कडेन? कोण गाडी एबेंडन करून गेल्या तांच्या? आतां आमी त्या एक्सायज कस्टडीन आमच्या घेताले. So based on registration number कितें डिटेल्स मेळ्ळा तुमकां, कितें इन्वेस्टिगेशन डिटेल्स आमकां आसा? सो आतां इन्वेस्टिगेशन चालू आहा, तेजे वयर आमकां कळटलें फुडें कितें आहा. But this goods have been seized now? This goods has been seized and taken into the excise custody. Yes sir, thank you. मरे रिजर्व विस्की खंयची ही? आवय देवान मरे, एवरग्रीन रिजर्व. नाका दाखवू नका. पाठांक कडो मरे साहेब. नमस्कार सगळ्यांक येवकार. आमी सद्याक आसा बिर्लाचे ओपन पार्किंग स्पेसान भितर आनी आयज हांगा एक आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा की एक्सायज डिपार्टमेंट हांच्यांनी एक 2 truck load Indian made foreign liquor whisky धरिल्ली आसा. जे आमकां सद्याक इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा की तांचे हिशोबान एक एक दीस पयलीं ही गाडयो खंय हांगा एम्बेडेड आशिल्ल्यो आनी सस्पिशियस आशिल्ल्या कारणान एक्सायज डिपार्टमेंट हांगा आयले आनी तांचेर एक वॉच दवरली. पूण आतां मेरेन ही गाडी एबेंडन जाल्या, तांचो ड्रायव्हर बी कोण येवंक ना. आनी जेन्ना एक्सायज डिपार्टमेंटान आयज रेड मारली तांकां भितर पळोवन आयलें की Indian made foreign liquor whisky evergreen जावं what ever XYZ तांचे कडेन गाडी load 2 truck loads of whisky. Considering the Maharashtra elections, they are not sure if this was whisky that was suppose to be supply to Maharashtra. पूण आयज हांगा रेड मारिल्ली आसा आनी अरावंड 1.30 lakh 1.30 क्रोर्साचे एक consignment 2 truck loads of Indian made foreign liquors हांगा एक्सायज डिपार्टमेंट धरिल्लें आसा. तांचें म्हणणें आसा की ड्रायव्हर जावं खंयचे गाडयेचो ओनर तांकां कॉन्टेक्टान येवंक ना आनी टोटल जे रेडाचे तांचे जे व्हॅल्यू जरी धरत including of the vehicle it can go to up to 1.8 crores. फुडलो तपास चालू आसा. Excise department under relevant rules and regulations तांच्यांनी गाडी सीज केल्ली आसा आनी फुडलो तपास चालू आसा. वास्कोच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक. साहेब, फोटो मारे. मातशें. उदय, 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 फोटो मारे.